हरिओम. हें वर्स चिन्मय मिशनाचें 75वें वर्स. 75 वर्सां सतत भगवद्गीता, वेद, उपनिशद आनी सगळे धार्मीक ग्रंथांचे आमी प्रचार केला. भगवद्गीतेन 700 श्लोक आसात. तातूंतले 5 एकठांय करून गीता पंचामृत म्हणून स्वामीजीन प्रसिद्ध केला. तातूंतलो पयलो श्लोक आज तुमकां सांगता. उद्धरेद आत्मनात्मानं नात्मानमवसादयेत आत्मैव ह्यात्मनो बंधुः आत्मैव रिपुरात्मना. आपलेंच आपल्या जिवाक वयर काडपाक जाय. केन्नाच आपल्या मनान आपल्याक धिक्कार करपाक जायना, तुच्छ लेखपाक जायना. म्हणल्यार कितें, आमी एक कितेंय जर आमचे आदर्श मनान आसा, त्या आदर्शां पर्यंत आमी रावपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय. दुसरो कोण आमकां हात धरून आमकां वयर काडचो ना. आमीच त्या आदर्शा म्हणसर येवपाचो प्रयत्न करपाक जाय. आनी केन्नाच स्वताक तुच्छ लेखून धिक्कार करपाक जायना. लोक सगळें जग आसा तें करपाक, आपणें सदांच स्वताक वयरूच काडपाक जाय. सदांच स्वताचें कशी आपली उदरगत जाता तें आपणें विचार करपाक जाय. दुसरें लायन म्हणटा की तुजेंच मन आसा तें तुजो मित्र, नाल्यार तुजेंच मन तुजो शत्रू. जेन्ना मनान सगळे सकारात्मक, बरे प्रोग्रेसीव, बरे उर्जात्मक अशे विचार आसतात तेन्ना तें मन तुजो मित्र जाता. तुका सामकें बरी बरी उमेद येता. आनी जेन्ना तुज्या मनान सगळे संकुचीत विचार येतात, वायट दुश्ट विचार येतात, नकारात्मकान सामकें भरिल्लें आसता, तेन्ना तुजेंच मन तुजो शत्रू जाता. अशीं मनशां एक एक फावटी आत्महत्या सुद्दां करपाक प्रवृत्त जातात. म्हणटकर तुजेंच मन तुजो मित्र आनी तुजेंच मन तुजो शत्रू अशें हांगा म्हणलां. हरि ओम.